नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत. इश्टानो, विरेश बोरकारान आंदोलन फाटीं घेवचें, उपोशण फाटीं घेवचें अशी मुख्यमंत्र्यान केल्ली विनंती विरेश बोरकारान धुडकावून लायल्या. आमचो सरकाराचेर विश्वास ना. तुमी स्थगीत दवरता म्हणटा, पूण उपरांत फाटल्या दारान कितें जालें केन्ना ते फुडें येतलें आनी त्या सगळ्या गजालीचो लोकांक त्रास जातलो. आमकां तसली स्थगिती मान्य ना. तुमी पूर्ण 39A हें सेक्शनच रद्द करा. ते फाटीं घेया, तेन्नाच आमी आंदोलन फाटीं घेतलें. मुख्यमंत्र्याचें म्हणणें आशिल्लें की आमी विरेश बोरकार जे प्रोजेक्ट सांगता ते प्रोजेक्ट तुर्तास ताचें काम आमी स्थगीत दवरपाक तयार आसा. ती कामां आमी तशीच कांय दिसां खातीर फुडली चर्चा जाय मेरेन किंवा ताचेर डिसिजन जाय मेरेन आमी फाटीं घेता, म्हणजे ते फाटीं दवरता अशें मुख्यमंत्र्याचें म्हणणें आशिल्लें. पण विरेश बोरकारान सांगलें असल्यो स्थगिती आनी असले थोडेशे हॉल्ट जे आसा ते आमकां मान्य ना. आमी आंदोलन कशेंच फाटीं घेवचें ना. मुख्यमंत्र्याचें म्हणणें आशिल्लें की ताका टायम लागता. ह्यो सगळ्यो गजाली प्रोसिजरांतल्यान जाल्या, ताका परमिशनां जी मेळ्ळ्या ताका एक प्रोसिजर आसा आनी तो प्रोसिजर फॉलो ज्या तरेन केला ती रद्द करता आसतनाय तसोच तरेचो प्रोसिजर परत फॉलो करचो पडटलो, ताका टायम वतलो. ताजेर विरेशान सांगलें की आपूण आनी 2-3 दीस सुद्दां रावपाक तयार आसा. सरकाराक जर जाय जाल्यार सगळ्यो गजाली एका दिसान सुद्दां जाता. आपूण जाय जाल्यार 2-3 दीस रावता, उपोशण अशें चालू दवरता. तुमी रद्द करा, तेन्ना आपूण पूर्ण सेक्शन म्हणजे 39A विरोधांत हें आंदोलन सुरू आसा. तें आंदोलन आमी तें सेक्शन रद्द जाल्या शिवाय फाटीं घेवचें ना असो ठाम निर्धार विरेश बोरकारान हो घेतला. आनी ताणें आपले जे सहकारी आसा, बाकीचे जे आंदोलक आसा, उपोशणाक बशिल्ले ताजो आनी एक सहकारी आसा, ह्या सगळ्यांचें एकूच मत आसा की आंदोलन खंयच्याय परिस्थितीन आमी फाटीं घेवचें ना. हाजो अर्थ असो जाता की आंदोलकांचो किंवा गोंयच्या जनतेचो ह्या सरकाराचेर अजिबात विश्वास ना. कारण सरकारान ह्या पयलीं जे आश्वासन दिल्लें तें केन्नाच पाळूं ना. चिंबलच्या आंदोलनाच्या वेळार हाजो अनुभव आयलो. जेन्ना IT प्रोजेक्ट थंय येवपाक लागलो तेन्ना लोकांनी विरोध केलो. तो विरोध जातकच तुर्ताक IT प्रोजेक्ट थंयच्यान काडलो. पण जमीन तशीच उरली. त्या जमनीचेर परत युनिटी मॉल आनी प्रशासकीय स्तंभ ह्याच सरकारान हाडलो. सरकार तात्पुरतें टेन्शन इज करपा खातीर, म्हणजे टेन्शन काडपा खातीर थंयचें किंवा तणाव जो आसा तो कमी करपा खातीर सरकार खुबशीं आश्वासनां दिता. पूण तीं आश्वासनां सरकार कायम पाळना. होच आयज मेरेनचो इतिहास आसा. मुख्यमंत्री स्वता काल आझाद मैदानाचेर राती वचून विरेश बोरकाराक मेळ्ळो. ताणें ताच्या आरोग्याची चिंता व्यक्त केली आनी सांगलें की तुज्या आरोग्याची आमकां चड काळजी आसा. ताचेर विरेश बोरकारान सांगलें की आपल्या आरोग्या परस पुराय गोंयचें आरोग्य म्हत्वाचें आसा. गोंयचें आरोग्य सद्या ज्या तरेन डिटरेट जाता, गोंय सद्या ज्या तरेन उद्वस्थ जाता तें थांबपाची गरज आसा. आनी 39A जर रद्द जालें जाल्यारच तें शक्य आसा, नाजाल्यार गोंयची बरबादी ही निश्चित आसा आनी आमी गोंय बरबाद जावपाक दिवचें ना खंयच्याय परिस्थितीत. हो निर्धार आशिल्लो. खुबश्यो गजाली ह्या दरम्यानच्या काळान जाल्यो. स्पीकर गणेश गांवकार हे सुद्दां आझाद मैदानाचेर पावले. आपलो कलीग म्हणून आपूण आयला ताजी चवकशी करपाक अशें कितें तरी ताणें सांगलें. आनी ताजें जेन्ना पत्रकारांनी विचारलें की तुजो एक कलीग एसंब्ली समन जाली आसतना पुलिसांनी ताका फरफटत त्या TCP ऑफिसांतल्यान कसो भायर काडलो, तुजी कांयच जबाबदारी ना अशें जेन्ना विचारलें तेन्ना गणेश गांवकारान सांगलें की आपलं जें ज्युरिडिक्शन आसा तें एसंब्ली पुरतें आसा, थंय दुसरे कडेन बाकीचे ज्युरिडिक्शनां चलता आनी ताका लागून आपूण थंय कांय करूंक शकना. पूण जाल्ले घटनेचेर आपूण रिव्यू घेवपाक शकता, आपूण चवकशी करपाक शकता अशें कितें तरी सांगून ताणें तो थंयच्यान गेलो. इश्टानो, फुडें वचचे पयलीं एक म्हत्वाची सुचोवणी. आमी न्यूज गोवा चॅनल हो गोंया आनी गोंयकारां खातीर सुरू केल्लो. ताका तुमी दिल्लो मोग हो खूब म्हत्वाचो आशिल्लो. आतां खंय तरी आमकां आर्थीक दृश्ट्या स्थिर जावपाची गरज आयल्या.
तुमच्या मदतीची गरज आसा, आमी एक जॉईन बटन तुमकां थंय सकयल दिला. ताचेर 3 ऑप्शनां आसा. तातूंतले एक खंयचें ऑप्शन जें तुमकां जाय तें तुमी क्लिक करा आनी ह्या चॅनलाक तुमी मदत करा. तशेंच तुमचो मोग आनी तुमचो आशिर्वाद हो असोच फुडें कायम उरतलो अशी आस्त बाळगून आमी चॅनलाचें काम ह्या फुडें इतल्याच विश्वासान व्हरतले हें तुमकां उतर दिता. परिस्थिती अशी आसा की खंयचोच सरकारांतलो मनीस ह्या विशयाचेर ठोस कितेंच उलोवपाक आयज शकना. हाची रिजनां कितें, हाची कारणां कितें असो सुद्दां एक प्रश्न आतां लोक विचारपाक लागले. कारण हे जे प्रोजेक्ट येता, मेगा प्रोजेक्ट येता, मोठे मोठे प्रोजेक्ट आतां गोंयांत येवपाक लागले, ते प्रोजेक्ट हे एका झटक्यान येवना. त्या फाटल्यान मोठे मोठे काही कंपनी आसा, मोठे मोठे धनाढ्य लोक आसा, पयशेकार लोक आसा, दिल्लीवाले आसा, आनी कोण आसा, आनी ज्या तरेन हें सेक्शन इम्पोज करून मूळ TCP चे रिजनल प्लॅन हो कडेक दवरून ज्या तरेन हो एक्सेप्शनल हे वापरून पावर्स वापरून ज्या तरेन कन्स्ट्रक्शनाक जें परमिशन दिलां ताका लोकांचो आतां विरोध मोठ्या प्रमाणात जावपाक लागला. कारण 39A हें मुळात इलिगल सेक्शन. कारण ज्या तरेन ते एसेंब्लींत पास करून घेतलां तें मुळात इलिगल आसा. हें पयलींच जस्टीस फर्दीन रेबेलो हांणी पयलींच सांगलां की जेन्ना कोर्टान वतले तेन्ना ते एका झटक्यात ते निकालांत कोर्ट काडटले. कारण मूळ जो TCP एक्टांतले जे रिजनल प्लॅन आसा ताच्या बेसिसचेर जो रिजनल प्लॅन तयार जाला ताचें झोनींग निश्चित आसा. आनी ताचें जेन्ना झोनींग सांगता तेन्ना तातूंत हॅबिटेट वेगळें आसा, फॉरेस्ट वेगळें आसा, इंडस्ट्रियल झोन वेगळो आसा, आनी प्रत्येक गोश्टी खातीर एक काही एरियाज काही आतां जर एग्जाम्पल दिवपाचें जालें, उदाहरण जर दिवपाचें जालें तर हॅबिटेट हातूंत 536 स्क्वेअर किलोमिटर एरिया ही इयरमार्क केल्ली आसा. आतां जें कितें करपाचें, लोकांचो जो राबितो आसा, वास्तव जें आसा तें हे एरियेंतच जावपाक जाय. सरकार 39A ची पावर्स वापरून आतां रिजनल प्लॅनाच्याय भायर वचपाक लागला आनी ते इतले मोठ्या प्रमाणांत वचपाक लागला की आतां आंदोलनां अशे तरेची सुरू जाल्या. हे जे शिरदोनचें जें आतां आंदोलन आसा हो ताचोच भाग आसा. कारण ज्या जाग्यार कन्स्ट्रक्शन येता थंय दोंगर आसा आनी दोंगराचेर जेन्ना कन्स्ट्रक्शन येता किंवा दरीत जेन्ना कन्स्ट्रक्शन येता, न्हंयच्या देगेर जेन्ना कन्स्ट्रक्शन येता तेकून आनी शेतांत जेन्ना कन्स्ट्रक्शन येता तेन्ना खंय तरी कायद्याचो भंग जाला हें निश्चित आसा. आनी तो करता आसतना सरकारान कितें वापरलां तर 39A चे अधिकार, जे अधिकार रिजनल प्लॅनाचे अधिकार बायपास करून फुडें वता. म्हणजे त्या अधिकारांत अशें सांगलां, 39A अशें सांगलां की एक्सेप्शनल अशे जे काही घडणुको आसा थंयच ते वापरप आनी थंय डेव्हलपमेंटाक परमिशन दिवप. आतां ताजो जो मेन हेतू आसता तो पब्लीक इंट्रस्ट, म्हणजे लोकांक जर सामकी गरज आसा त्या जागेची विकासा खातीर जाल्यारच स्पेशल केसीस म्हणून त्यो क्लियर करपाक मेळटा. पूण ह्या सेक्शनाचो वापर करून TCPन सर्रासपणान सगळे कडेन दोंगरांचेर, शेतांत सगळे कडेनच आतां परमिशनां दिवपाक स्टार्ट केल्या. रिजनल प्लॅन उरलो सायडीक आनी 39A आतां खरो आतां कायदो जाला. एमर्जन्सीच्या वेळार एमर्जन्सी कित्याक लागली ह्या देशांत तर घटना ही कडेक दवरुपा खातीरच एमर्जन्सी लायिल्ली. एकदां घटना गेली काय कायदे गेले काय मागीर बाकीचे सगळे जे काही कितें करपाक मेळटा ते आपले पद्दतीन करपाक मेळटा. देशांत कायदोच जेन्ना घटनाच जेन्ना ना तेन्ना कायदे ऑटोमॅटीक रद्द जाता. हे 39A हो ताचोच एक तशेंच तरेचें एक हें आसा. कारण 39A उपरांत जो रिजनल प्लॅन आसा तो ऑटोमॅटीक बायपास करूंक मेळटा. आनी तो बायपास करून आतां सद्या ज्या तरेन विकासाच्या नांवा सकयल जें कितें चल्लां आनी विश्वजीत राणे TCP मंत्री ज्या तरेन ताचें समर्थन करता की विकासा खातीर आमकां तें करचें पडटा म्हणून तें हास्यास्पद ठरता. जस्टीस फर्दीन रेबेलोन ह्या पयलीं हें सगळें क्लियरली सांगलां की हें खंयच टिकपाचें ना. हें अतिशय इल्लिगल पद्दतीन सगळें चल्लां. 10 पॉयंट चार्टर जो आसा तांचो तो सगळोच त्या सगळ्या इल्लिगॅलिटीचेर बेजीस आसा. आनी तांणी ज्यो मागण्यो केल्या त्या सगळ्या हातूंत जें बील तयार जालां तें ह्या सगळ्या गजालींचेर आसा. आतां तें एसेंब्लींत वतलें
आतां एसमनीज सरकार त्या बिलाचें कितें करता हें पळोवपाक सुद्दां आतां मजेशीर ठरतलें, कारण सरकाराचो खरो अंतस्त हेतू कितें हें तें बिल एकदां थंय एसमनीत पावलें काय स्पश्ट जातलो. सरकार तें बिल सोंपेपणान पास करचें ना, तें बिल जर पास केलें जाल्यार खुबश्यो गजाली, खुबशे सापळे जे आतां सद्या कपाटान बंद आसा ते भायर येतले, ते उघड जातले आनी खुबश्या जाणांची जी काळी कृत्यां आसा ती जगा मुखार येतली. हें सरकार ती येवपाक दितलें काय कितें? पण खुबशे सत्ताधारी ह्या सगळ्या हातून अडकलेले आसा. हो आरोप स्पश्टपणान सगळ्यांनीच आतां मेरेन केला. फर्दीन रिबेलोनी हो आरोप ह्या पयलीं केला आनी आतां सर्वसामान्य लोक तो आरोप करपाक लागले. आतां खुबश्यो अश्यो बारीक सारीक गजाली ह्या आंदोलनाच्या निमतान एक फुडें येता. त्यो गजाली जर पळयल्यो जाल्यार आंदोलनाक खंय तरी फूट घालपाचे यत्न सुरू आसा काय कितें असोय आतां दुबाव येवपाक लागला. विजय सरदेसाय कितें उलयलो, मागीर मनोज परबाचो तो सहकारी कितें उलयलो, तो कित्याक चाळवलो, मनोज परब कित्याक चाळवलो आनी खूब कितें कितें. सो तातूंतल्यान अशें दाखोवपाचो यत्न आसा की आंदोलनांतले जे घटक आसा तांचे भितर एकमत ना, तांचे भितर वाद आसा, ते एकामेकाचे हातून मतां जीं आसा ती मान्य करपाक तयार ना आनी हें आंदोलन कशें आतां फुडें वतलें अशें कितें तरी एक सिच्युएशन क्रिएट करून लोकांच्या मनांत कन्फ्युजन तयार करपाचो सद्या एक प्रयत्न सद्या नेटान राज्यांत सुरू जाला. त्या फाटल्यान साहजिकच कोण आसतलो हें आतां कांय गुपीत उरूना. पूण आंदोलन कशें चलप ताचें खूब बरें उदाहरण म्हणजे चिंबलकार. चिंबलकारांनी खंयचोच मोठो लिडर नासतना आंदोलन खूब सिस्टमॅटीक फुडें व्हेलें. खूब गाजावाजो ना, खूब घोशणाबाजी ना, पण आपल्या निर्धारा कडेन आनी आपल्या निर्णया कडेन ठाम रावन ताणें आंदोलन फुडें व्हेलें. सामान्य मनीस, गांवांतली सर्वसामान्य बायलां, दादले, जाणटे, नेणटे, भुरगीं सगळीं एकमतान उबी रावलीं आनी तांणी आपलो एक आवाज थंय दाखयलो. आतां सद्या शिरदोनच्या बाबतींतय अशेंच सद्या आसा. लोक ठाम आसा. गांवचे लोक जे उठल्या ह्या प्रकल्पाच्या विरोधांत ते ठाम आसा. गोंयचे सगळ्या गोंयच्यान जे लोक पाठिंबो दिता तेवूय ठाम आसा. पूण कांय थोडे अवघे जे विघ्न संतोशी लोक आसा ते तातूंत वेगवेगळे तरेन मिठाचे खडे घालपाचो यत्न करता. विश्वजीत राणेच्या घराचेर मोर्चा व्हरप काय ना हाजे वयल्यानय डिबेट कांय लोकांनी चलोवपाचो यत्न केलो आनी सांगलें कितें की तो डेकोरमांत पडना, तो गोंयच्या संस्कृतीचो भाग न्ही, तो आनी कितें न्ही. संस्कृती जेन्ना सरकार आनी मंत्रीच जेन्ना संस्कृती पाळना, संस्कृती म्हणजे कितें? सभ्यता. कोण सभ्य उरला? सरकारांतलो कोण सभ्य आसा जाणें डिसिजनां घेता आसतना सर्वसामान्य मनशाची विचार केला? लोक जर हे सभ्य आशिल्ले जाल्यार लोक रस्त्यार कित्याक देंवपाचे? लोक आंदोलनां कित्याक करपाचे? उपोशणां आज जी सुरू आसा ती कित्याक सुरू जावपाची? सो सभ्यतेच्यो आनी डेकोरमाच्यो गजाली ह्यो एक सर्टन लिमीट पर्यंतच चलता. लोक जेन्ना देंवता मैदानांत तेन्ना ते ह्या गजालीचो लोक विचार करना. विश्वजीत राणेचें घर शासकीय आसा काय खाजगी आसा लोकांक कांय पडून वचूना. विश्वजीत जी भाशा उलयल्लो त्या भाशेची तिडक लोकांक आशिल्ली. आपूण जे आपले घरा भोंवती लोकांक उबे करतलो 5,000 आनी ते आपलें संरक्षण करतले, रक्षण करतले अशी जी धरपोक्ती केल्ली, लोकांनी ताच्या घरा मेरेन धडक मारून दाखयलें की विश्वजीत राणे तुज्या परसय ह्या राज्यांतले लोक ही जनता मोठी आसा आनी ताणें तें दाखयलें. तातूंतली सगळ्यांत म्हत्वाची जी गजाल आशिल्ली ती अशी की वायलन्स नाशिल्लो. थंय पावल्या उपरांत लोकांनीच एक डिसिजन घेतलें की आमी वायलन्स करचे ना, आमी कसल्याच तरेची हांगा अशांतता निर्माण करचे ना. आमी आयल्या दाखोवपाक की आमी हांगा पावपाक शकता. खऱ्या म्हणल्यार तो इशारो आसा सगळ्यांक. गोंयच्या सगळ्या राजकारण्यांक तो इशारो आसा की आमी तुमच्या खाजगी घरा कडेन पावतले आनी शासकीय घरा मेरेनय पावतले. आमी खंयय पावपाक शकता. ही जनता ही मोठी आसा, सर्वोच्च आसा. आमकां तसले कसले डेकोरम आनी हे आतां तुमी सांगूं नाका, आमी तें मानचे ना. आंदोलन कशें करप आमी ठरयतले. आमी आयज मेरेन जें आंदोलन केलां तें शांततेच्या मार्गानूच केलां. तें कोणाच्या घरा मेरेन वचप काय कोणाच्या दारा मेरेन वचप तें आमी ठरयतले. हें लोकांनी ते दिसा स्पश्टपणान सांगलां. सो जे लोक हो मुद्दो आतां उपस्थित करून बेठच त्या आंदोलनाचे हातूंत एक
खंय तरी मीठ घालपाचो यत्न करता. तांणी आतां खरें म्हळ्यार तांकां तो इशारो आसा, तांणी ते आतां थांबोवपाक जाय. आनी जो विशय येता तो इनफ इज इनफ चळवळ आतां खंय आसा. जे लोक ह्या सगळ्या मुवमेंटांत सहभागी जाल्या ते सगळे गोंयचे लोक आसा. इनफ इज इनफ ताका सद्या ज्या तरेन आंदोलनाचे एक जाका आमी कायद्याचो एक सगळी बाजू आनी कायदो कसो ह्या सगळ्या संदर्भात आसा ताचो अभ्यास आनी बाकीचे बील तयार करप आनी सगळें जें काम चल्लां तें इनफ इज इनफ अशा अंडर जस्टीस फर्दीन रिबेलो हांणी सुरू केलां. तें काम चालू आसा. आनी एक गजाल पयलींच क्लियर जाल्ली की जस्टीस फर्दीन रिबेलो हे प्रत्यक्ष आंदोलनांत रस्त्यार हे चडशे दिसचे ना. आंदोलनाचो एकूण जे सुकाणू आसा, आंदोलन कशें फुडें व्हरप आनी तें कशें जिखप हाचें एक प्लॅन हो सद्या चालू आसा हें तांणी पयलींच स्पश्ट केल्लें. हें आंदोलन शिरदोनच्या लोकांनी हें केलां आनी त्या आंदोलनाक सगळ्यांनीच पाठिंबो दिला. तातूंत जस्टीस फर्दीन रिबेलोय आसा आनी ताचे बाकीचे जे सहकारी आसा, तो मागीर सपने शेर्लेकर आसूं किंवा बाकीचे सगळे आसूं, क्लॉड आल्वारीस आसूं, सगळ्याचो त्या आंदोलनाक पाठिंबो आसा. सो अमको कित्याक ना, तमको कित्याक ना, हे जे विशय आतां उपस्थित जाता ह्या विशयाच्या हातूंतल्यान सुद्दां कांय आतां एक हें येवपा लागलें, लोक डावट घेवपा लागले हें कित्याक चल्लां. आंदोलनां ही गोंयच्या हिता खातीर आसा. लोक गोंयच्या हिता खातीर आतां उठले, उबे रावल्या आनी अशे वेळार खंय तरी चुकीचे दिशेन आंदोलन वचूंक जायना हाची मात काळजी आतां सगळ्यांनी घेवची पडटली. विरोधी पक्षांनी आतां मेरेन राजकारण तशें केल्लें अशें दिश्टी पडना. विरोधी पक्ष नेतो इरी आलेमा हो सतत आझाद मैदानाचेर आसा. तो मागीर रात आसूं दीस आसूं, पत्रकार परिशदे आसूं, त्या आंदोलनाची भुमिका स्पश्ट करपाचो विशय आसूं, ताणें एक्रॉस पार्टी अशे तरेची एक भुमिका घेवन आनी राजकारण खुबशें तातूंत हाडनासतना एक गोंयचें हित किंवा आंदोलनाक पाठिंबो हीच भुमिका आतां पर्यंत घेतल्या. ती स्पश्टपणान दिसता. थंय कोणाक दुबाव घेवपाक मेळचो ना. वेन्झी विएगस सारको मनीस जो बुलंद आवाज आपलो थंय उमटायता. बाकीचे जे सगळे लिडर आसा, तो एडवोकेट कार्लोस फरेरा आसूं किंवा एल्टन डिकोस्टा आसूं, सगळेच हे त्या आंदोलनाचो भाग आसा. मनोज परब आसूं, हे सतत त्या आंदोलनाच्या ठिकाणाचेर आसा आनी आंदोलन कशें फुडें वतलें होच विचार आतां सगळे करता आनी तोच विचार सगळ्यांच्या मनांत आतां आसूंक जाय. जाल्यार आंदोलन निर्विघ्नपणान फुडें वतलें आनी तें यशस्वी जातलें. बारीक सारीक सरकाराचे जे आतां ऑफरी आसा त्यो ऑफरी ह्या आंदोलनाक अजिबात परवडच्यो ना. कारण जो टेम्पो आतां उबो रावला, जो टेम्पो आतां वयर सरला, तो टेम्पो कायम मेनटेन जावन तातूंतल्यानच ह्या आंदोलनाक यश मेळटलें. चिमलकारांनी हें पयलीं दाखोवन दिलां. शिरदोनच्या आंदोलनान सुद्दां आतां तें दाखोवन दिवचें पडटलें. विरेश बोरकार ठाम आसा. जरी प्रकृती ही ताची ढासळटा, हॉस्पिटलांत काल सकाळीं ताका थंय हाडलो आनी तो स्थिर आसा कारण ताका सलायन लावचें पडलें. ताची प्रकृती खूब ढासळिल्ली. आतां खंय तरी तो स्टेबल आसा. आयज जे एसेंब्लीच्या बिझनेस एडवायझरी कमिटीचे मिटिंगेंत सुद्दां ताणें व्हीलचॅराचेर बसून ताणें उपस्थिती लायल्या. ताणें आपलें जें कितें म्हणणें आसा, कितें मुद्दे आसा ते थंय सगळे लायले. आपणाचेर जो अन्याय जाला ताची एक तक्रार व्यथा ताणें थंय मांडल्या. आतां सभापती आसूं किंवा बाकीचे आसूं त्या संदर्भांत कितें निर्णय घेता हें पळोवचें पडटलें. इश्टानो, आंदोलन हें गोंया खातीर आसा. आंदोलनाक लोक मोठ्या संख्येन पाठिंबो दिता. हमरी तुमरीचेर अजुनूय आंदोलन येवना, पण तें येवचें ना हाची गॅरंटी आतां कोणूच दिवपाक शकना. प्रत्येकान आपापली जी भाशा आनी आपापलें जें वर्तन आसा तें मर्यादीत दवरपाक जाय. खास करून आंदोलनाच्या विरोधांत उलयता आसतना हें आतां संयम सगळ्यांनी बाळगुचो पडटलो. आंदोलन लोकांचें, आंदोलन हें कोणाचें वैयक्तीक न्ही, हाचें भान सगळ्यांनी दवरचें पडटलें आनी फुडें वचचें पडटलें. इश्टानो, जर आमचे विचार जर तुमकां योग्य दिसता, खरें दिसता, जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयली तुमची मतां कमेंट बॉक्सांत तुमी घालात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.